मातेव. धर्मशास्त्र्यांचीं आनी फारिजेवांचीं कर्तुबां जेजू तांच्या तोंडार मारता. चॅप्टर 23. तेन्ना लोकां आनी आपल्या शिसां कडेन उलोवन जेजून म्हणलें, मोयजेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्री आनी फारिजेव बसल्यात, म्हणटच ते तुमकां सांगतात तितलेंय तुमी कोत्तात करात आनी पाळात. पूण तांच्या कर्तुबां प्रमाणें तुमी चलूं नाकात, कित्याक ते हेरांक सांगतात तें आपुणूच करिनात. जोड आनी सोंसूं नजो तसलीं ओजीं ते बांदतात आनी हेरांच्या भुजांचेर घालतात, पूण तीं उबारूंक आपलें बोट लेगून लायशीत शें ना लायतीत तें शें ना. मनशांक दाखोवंक सगल्यो आपल्यो करण्यो करतात, देखून समुर्तींतलीं सुत्रां आसलेल्या पेत्तुलांच्यो वाडयो ते लांबयत आसात. तशेंच आपल्या आवरणांचे देगेक लायिल्ले गोंडे लांब लांब करून भोंवतात. जेवणाक पयल्यो स्वातो, देवस्थानांनी पयले वयले जागे, तिंट्यार सोळां घेवप आनी आपणाक मनशांनी गुरू म्हणून पाचारप हीच तांची आसरूच. पूण तुमी जाल्यार तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून पाचारिचीं म्हूण आशेवं नाकात, कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगलीं भाव भयण. संवसारांत कोणाकूच तुमचो बाप म्हूण ऊंच काडूं नाकात, कित्याक एकल्याकूच सर्गार आसा ताका मात तुमचो बाप म्हणूंक फावो. आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात, कित्याक एकलोच तुमचो गुरू म्हणल्यार क्रिस्त. तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो. आपणाकूच ऊंच काडटात तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालती जातात तांकां देव ऊंच काडटलो. जेजू धर्मशास्त्र्यांचें आनी फारिजेवांचें धोंगेपण दाखोवन दिता. ढोंग्या धर्मशास्त्र्यांनो आनी फारिजेवांनो, कोटा कोटा तुमचें, कित्याक सर्गीचें राज तुमी मनशां मुखार धांपतात आनी तुमीय भितर सरनात न्हय म्हूण भितर सरूंक सोदतात तांकांय भितर सरूंक सोदतात तांकांय भितर सरूंक दिनात. ढोंग्या धर्मशास्त्र्यांनो आनी फारिजेवांनो, कोटा कोटा तुमचें, कित्याक एक नवशीस करचे खातीर दर्याचेर आनी दोतोरेचेर तुमी फिरतात आनी कोण एकल्याक सांपडायल्ल्या उपरांत तुमचे परस 2 फावट अदीक एमकोण फावो आसलेलो तुमी ताका करतात. कुड्ड्या फुडाऱ्यांनो, कोटा कोटा तुमचें, तुमी अशें म्हणटात, देव मंदिराच्यान कोणूय सोपूत घेतीत जाल्यार तें कांयच न्हय, पूण देव मंदिराच्या भांगराच्यान सोपूत घेतीत जाल्यार तीं रिणकारां जातात. आरे मुर्ख्यानो आनी कुड्ड्यानो, कितें अदीक व्हरतें, भांगर वो भांगर पवित्र जायशें करता तें देव मंदीर? तशेंच तुमी म्हणटात, वेदीच्यान कोणूय सोपूत घेतीत जाल्यार तें कांयच न्हय, पूण वेदीचेर आसा त्या दानांच्यान सोपूत घेतीत तीं रिणकारां जातात. आरे कुड्ड्यानो, कितें अदीक व्हरतें, दान वो दान पवित्र जायशें करता ती वेदी? तर वेदीच्यान सोपूत घेतात तीं तिच्यान आनी तिचेर आसा तितल्याच्यान सोपूत घेतात, आनी देव मंदिराच्यान सोपूत घेतात तीं ताच्यान आनी तातूंत रावता त्या देवाच्यान सोपूत घेतात, आनी सर्गाच्यान सोपूत घेतात तीं देवाच्या शिवासनाच्यान आनी ताचेर बसलेलो आसा त्या देवाच्यान सोपूत घेतात. ढोंग्या धर्मशास्त्र्यांनो आनी फारिजेवांनो, कोटा कोटा तुमचें, हॉटेलां बडिशेप आनी जिरें असल्यांचो धावो वांटो तुमी देवाक म्हूण फारीक करतात, पूण समुतीचे अदीक मोलाचे कायदे म्हणजे न्यायनीत, दया आनी विस्वाशीपण तुमी सोडून दिल्यात. ते ते पयले ते पयले तुमी चुकयनात तें बरें आसा, पूण हें की तुमी पाळुंकूच जाय आसलें. एक जोलार घालून काडटात आनी आख्खें उंट गिळटात तसले कुड्डे फुडारी तुमी. ढोंग्या धर्मशास्त्र्यांनो आनी फारिजेवांनो, कोटा कोटा तुमचें, तर पात्रां आनी ताटां भायल्यान आसा तें तुमी नितळ कोत्तात आनी भितरल्यान तुमीच नांगोवणें आनी पोजडपण भरलेले आसात. आरे कुड्ड्या फारिजेवा, भायल्यान आसा तेंय नितळ जावचे खातीर पात्रां आनी ताटां भितरल्यान आसा तें पयलें नितळ कर. ढोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कोटा कोटा तुमचें, तर तुमी चुनो काडलेल्या समाधी सारके. त्यो भायल्यान मनशाक सोबीत दिसतात, पूण भितरल्यान मेल्ल्यांच्या हाडांनी आनी सगल्या जिनसाचे ओळशिकेन भरल्यात. तेच परी तुमी भायल्यान लोकांक प्रमाणीक दिसतात खरे, पूण भितरल्यान तुमी धोंगेपणान आनी खोटेपणान भरलेले आसात. धोंग्या धर्मशास्त्र्यानो आनी फारिजेवानो, कोटा कोटा तुमचें, तुमी प्रवाद्यांच्यो समाधी बांदतात आनी धर्मवंत मनशांच्यो यादगिरी नेटयतात आनी म्हणटात, आमच्या पुर्वजांच्या दिसांनी आमी आसलेले जाल्यार प्रवाद्यांचें रगत वारोवंक आमी तांचे बरोबर वांटो घेवचे नासले. म्हणटोच प्रवाद्यांक जिवेशी मात्तल्यांची तुमी सोंसत म्हूण तुमचेच गुमी तुमी गवाय. बरें तर, तुमच्या पुर्वजांचें माप तुमी भरात. सोरपानू, फुरश्यांच्या पिल्यानू, एमकोंडाच्या फॉर्मोणांतले कशे म्हूण वाटोवतल्यात तुमी? तर पळयात, हांव तुमचे थंय प्रवाद्यांक, जाणाऱ्यांक आनी शास्त्र्यांक धाडटां, पूण तुमी तांतल्या कांय जाणांक जिवेशी मात्तल्यात आनी खुस्सार खिळायतल्यात, आनी कांय जाणांक तुमच्या देवस्थानांनी जेरबोण दितल्यात आनी एका नगरांत थावन दुसऱ्या नगरांत तांचे पाटापाटी लागतल्यात. देवाक मानवलेल्या आबेलाच्या रगता थावन तें गाभाऱ्या आनी वेदी मदेकत तुमी जिवेशी मारलेलो बाराक्याचो पूत झेकारिया हाच्या रगता मेरेन प्रितुमेर निरअपराधी रगत वारयलां तितलेंय तुमचेर बुजचे खातीर तुमी अशें करतल्यात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, जें हें सगलें हे पिंडकेच्या माथ्यार येतलें. जेजू जेरुजाल्या पासत विलापता. जेरुजाल्या, जेरुजाल्या, तूं प्रवाद्यांक जिवेशी मात्ताय आनी तुजे थंय धाडलोल्यांक फातरायताय. जशें कोंबी आपल्या पाकट्यां तोला आपल्या पिलांक एकठांय करता, तशें कितले पावटी म्हूण तुज्या भुरग्यांक एकठावंक हांवें सोदलें, पूण तें तुमकां नाका जालें. चोत्राय धरात, तुमचें घर तुमकां उरतलें खरें, पूण पाड जाल्लें. हांव तुमकां खरेंच सांगता, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय अशें तुमी म्हणसर तुमी म्हाका ह्या फुडें आनीक पळोवची नात.